पेडणेच्या रस्त्याची जाल्ली अवतिकाय गोवा 365 परत परत मुखार हाडत आसात. हे रस्ते आपल्या गुणाक लागून फामाद आसात. पुराय रस्त्याचेर नियोजन शून्य काम पळोवपाक मेळटा. हांगा अपघातांचे सत्र सुरूच आशिल्ल्यान थळावे फुर्योज जाल्यात. पळयात संदीप कामोळकाराचो रिपोर्ट. हो जो रस्तो आसा तो सारको डेंजर आसा आनी सगळ्यांचो डिमांड आसा की बेगींतल्या बेगीन हो वायडनींग तरी करपाचो. पीडब्ल्यूडी तर हांगा पळयच ना, कारण आमी 3 फावटी हेची स्टोरी करून सुद्दां जाली, आमी तांकां विचारून सुद्दां पळयलें, पूण कोणाचीच जाग कोणाक नासल्या कारणान. आनी आतां एसेंब्ली चालू आसा, सगळ्यांनी हेची दखल घेवची. आयज ते चली पडले, अशे 20 जाण आदी पडलेले, 20-25 जाण पडलेले आसा. म्हाका दिसता मेजर कॅज्युअलिटी जाय मेरेन म्हाका दिसता सगळे रावता, आमचें सरकार रावता कशें दिसता, कारण ह्या रस्त्याचें कोणाक पडलेलें ना, सोयर सुद्दां कोणाकच पडलेलें ना. हो जो रस्तो आसा तो मांद्र्याच्यान पारशा वयता, हो शॉर्टकट म्हणून केल्लो आसा. आनी अशेंच जर जायत रावलें जाल्यार हांगा एक व्हडली कॅज्युअलिटी जातली आनी मागीर सरकार म्हाका दिसता आनी रोड डिपार्टमेंट मागीर हो रस्तो करपाक येतले. तर तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन करचें अशी सगळ्या लोकांची मागणी आसा. राज्यात पीडब्ल्यूडी विभाग लोकांच्या जिवा कडेन खेळ चलयल्या. थळाव्यांच्या गाराणे कोणूच आयकनात. मांद्रे साळगांवकर वाड्या वयली वळणां घातकी जावन रावल्यात. हो रस्तो अशीर आशिल्ल्यान हे रस्त्यार अपघातांची माळ चालूच आसा. आतां कोणाचो जीव गेल्यारच संबंदीत यंत्रणेक जाग येतली व्हय, अशें आतां थळाव्यांक प्रश्न सतयता. वेंगेच्या रस्त्याची समस्या तडीक लावची, तशेंच हो रस्तो रुंद करचो अशी मागणी तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी सरकाराक केला. आयकात तांकां. तो मातसो रुंदीकरण कर, कित्याक हांगासर खुबशे भुरगे लोक, म्हणजे कोण जाणटे म्हण, म्हातारे हे म्हण, दाडगे म्हण किंवा चेडवां म्हण, ह्या सायडीसून सकयलसून येताना जी गाडी येता ही फास्ट येता, कारण चडाव आहा म्हणून. आनी ह्या सायडीसून येताना ही गाडी सारकी उतार आहा म्हणून फास्ट येता. ते हांगा जो टर्न आहा तेचे खातीर हो एक्सिडंट जाता. खंय तरी एक्सिडंट जाता, खंय तरी भियान लोक भायर पडटा. हे बंद जावपाचें. आनी खंय तरी हे रस्त्या खातीर जो हांव म्हणटा एनओसी रुंदीकरणाची आहा ती प्रमोद सावंतान ही बेगीन दिवपाची, कारण चतुर्थी आहा फुडें. ह्या रस्त्याचेर कसलेंच कितें आयकूंक येवप उपकारना आनी हो रस्तो सुरळीत रुंदीकरणा सकट बरो जावचो आनी लोकांक ये वास करून बरी जावची, हें इतकेंच हांव मागता. भारतीय जनता पार्टी खरो सरकार आसा, बरो सरकार आसा, तेणी हें करून घेवचें, इतकेंच हांव मागता. एक्सिडंट जाताच जाता. खूप बोलता एक्सिडंट जाले. एक जाताच दोन न्हू, जाता. खूब जाण फॉरेनर बी खूब जाण पडटात. खूपच जाता. कित्याक आमी इतलो म्हाका म्हज्या हिसपान बरो कट केल्लो बरो पडटलो, कित्याक ते म्हणजे फुडलें दिसना, झपकून गाडी येता तेन्ना मातशें हें केलेलें बरें पडटलें, कित्याक लोकांकूय सगळ्यांक बरें पडटलें, कित्याक खूब जाण हे वाटेन वयतात. मातसो खंय तरी पंचायतीने भर घेवचे आनी आमदाराने खंय तरी भर घेवन हो रस्तो मातसो रुंदीकरण करपाचें. आनी हांगासर आमी ना म्हटल्यार 20-30 तरी एक्टिवली 30 वयर जाले आसतले एक्सिडंट. आमी हांगा इनवॉल्व जाता, खंय कोणाक एक्सिडंट जालो कितें जालें जाल्यार आमी फर्स्ट ऑफ ऑल आमी धांवान येता हांगा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी.